हांव थंय 10 जाणांचे विशय आमगेले जे विशय मांडटा म्हणून थंय म्हाका तूं फाटी सर म्हणून जायते येता तुगे कितें घे आनी हे ते अश्यो ऑफर म्हाका पयलीं बीन येयल्यो. आतां ते लोकांनी सोडले म्हाका इवन म्हागे मिसेसी सुद्दां जॉबा लायता म्हणून सांगलें. आमी देवा मानपी मनीस, आमी कोणाक बळी पडपाचे मनीस न्हू. म्हाजें नांव निलेश वेळीप. आयज हांगा प्रेस मिडिया येवपाचें कारण फक्त एकूच की आयज हांव दुधसागर टूर ऑपरेटर असोसिएशनाचो प्रेजिडेंट. तसोच हांव जायते हेजेर संस्थेचेर हांव कमिटीचेर वावर करतां आनी म्हाजेर आतां एक राग काडलेल्या भशेन चालू आसा. कसो की आयज म्हागे घराचेर पावल्ले आसा की कोण तरी सांगोन सेक्रेटरी नोटीस काडटा आनी सेक्रेटरी नोटीस काडून म्हाजी घर इल्लिगल हांव घरा रावता म्हूण सांगता. आयज नोटीस काडटा तो थंय घराचो हावज नंबर मेन्शन करिना. घर म्हाजें न्हू, घर म्हाज्या बापायचें आनी कितलीं वर्सां आमी त्या घरा रावता. लोकांकूय खबर आहा, सगळ्यांक खबर आहा. आयज पंचायतीन 7 दिसांचे भितर आमकां नोटीस दिल्ली आसा आनी तेजेर आपल्यालें तुमचें जें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन दी म्हूण सांगलां. म्हाजो इतलोच हेतू आसा की आज दोतोर प्रमोद सावंत आतां सगळ्याक म्हणटा म्हाजें घर म्हणून हें कर म्हणटा. आमी काय नवें काय कन्स्ट्रक्शन करूं ना. आमचें एग्जिस्टींग पयलींचें घर जें म्हाज्या बापायच्या टायमा वयलें घर तें आमी घरान रावन आमी आमच्या घरांकूच आसा. आयज आमचेर अशे तरेन आयज राग काडपाचो प्रयत्न करता. कितें आमी खंय उलयता, खंयचो विशय घेता त्या कारणाक लागून आयज घराचेर पावल्ले आसा. पूण आमी भिवपी मनीस न्हू. आयज घराचेर तुमी आतां कायद्या दृश्टीन कितें आसा तें तुमी करा, कळ्ळें तुका. म्हणून आयज मिडियाचेर येवपाचें कारण फक्त इतलेंच की लोकांक कळपा जाय. लोकांक कळपा जाय म्हणून आयज हांव मुद्दम मिडिया मुखार येयला. बाबा हे अशे विशय चालू आसा. इलेक्शन आतां विदीन 6-7 म्हयने उरलेले आसा. कितें करता तो कर, कळ्ळें तुका. आमी भिवपाची न्हू. आनी सेक्रेटरीकूय सांगता कितें करता तो कायद्यान कर. आयज इन्स्पेक्शन दवरता, तूं थंय इन्स्पेक्शन दवरता, तूं इन्स्पेक्शन करता, थंय हावज नंबर मेन्शन करिना. आयज म्हाका नोटीस काडटा, नोटीसेचे भितर हावज नंबर मेन्शन करिना. अशे तरेन सेक्रेटरी दबावाचेर काम करता. आमचो कुळे शिगांव पंचायतीचो सेक्रेटरी तावडे म्हणून आसा, तो भुशण तावडे म्हणून, तो ही जी मनमानी करता पळय ती टोटल मनमानी अशें आहा. 100% प्रेशराचेरूच काम करता. कित्याक हांव सुद्दां खुद्द तेजे फुड्यान जेन्ना पळय म्हागेली एक हें आसा एकट्यान हें केल्लें थंय हांवें ताका हें केल्लें ताका पंचायत डायरेक्टराच्यान नोटीस येयल्ली की बाबा ह्या घराचें थंय तर चल आनी थंय इन्स्पेक्शन कर म्हणून. हेणें तें सोडून ती कॅन्सल करून म्हाका ती नोटीस सुद्दां दिवना तेणें. डायरेक्टर ऑफ पंचायतीच्यान भिडयोवन नोटीस दिल्ली 1 दीस पयलीं. ती नोटीस दिनासतना सुद्दां तेणें म्हाका थंय इन्स्पेक्शनाक दवरला दिसभर. आनी खुद्द हांव मागीर जेन्ना हांगा भिडयोवन गेलो तेन्ना म्हाका भिडयोवन इन्स्पेक्शन धाड. आरे तुका आदले दिसा नोटीस दिवना काय म्हणून. तेन्ना हो सेक्रेटरी सांगता ना सरकाराचो प्रेशर आसा, आमकां त्या नुसार वयचें पडटा. हो सेक्रेटरी सांगता अशें आहा. आमी ओगी रावसर रावतले, कळ्ळें तुका. जर आनी हें आयज म्हाजेरूच घडलां. कोणाचेर कितें जायत तो नेम ना. फाल्यां सकाळीं निलेशान केलां आनी कितें केलां. हांव ओगी रावपाचो मनीस न्हू, कळ्ळें तुका. हांव ओगी रावपा मनीस न्हू. कायद्यान कर, कायद्यान आमी कायद्या दृश्टीन आसा. हांव एक आमचो दुधसागर टूर ऑपरेटर असोसिएशनाचो प्रेजिडेंट. हांव थंय 10 जाणांचे विशय आमगेले जे विशय मांडटा म्हणून थंय म्हाका तूं फाटी सर म्हणून जायते येता तुगे कितें घे आनी हे ते अश्यो ऑफर म्हाका पयलीं बीन येयल्यो. आतां ते लोकांनी सोडले. म्हाका इवन म्हागे मिसेसी सुद्दां जॉबा लायता म्हणून सांगलें. आमी देवा मानपी मनीस, आमी कोणाक बळी पडपाचे मनीस न्हू. 10 जाणांचे जर आमचे सगळ्यांचे विशय जर सगळे सॉल्व जाता ते हितून भितर हांव खूश आहा अशें. म्हागेलें इतलेंच मागणें आसा, कायद्या दृश्टीन करा कितें करता तें.